डायरेक्शन केल्या पंचायतीक की तुम्ही त्यांना सगळ्यांक नोटीसी काढून तेजेर कितें लीगल आसा काय 91 पयलीं आसा काय निर्णय घेवचो आनी एक्शन घेवची आनी तो रिपोर्ट परतो हायकोर्टाक गेल्लो. सो तो जो विशय 2007-8 जाल्लो कंप्लीट जाल्लो जो कितें आसलो कोणाचें डिमोलिशन म्हाका याद जायना कोणाचें जालें सावर जालें वॉटेवर तो विशय तेन्ना कंप्लीट जालो. तो जे डेटाबेस तुमचे कडेन आसतलो पंचायती कडेन ते जेन्ना आयले पळय केसी तेन्ना आसतलो तुमचे कडेन एखादे पयलींचो रिकॉर्ड जर आसत जाल्यार आसतलो कित्याक म्हाका असं 9 काय 10 केस मागीर हें जाली 11चे नोटिफिकेशन येतकूच ती केस मागीर बंद जाली. पण आता कितें जातालें CRZ-2 पासून केलें जाल्यार एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर खातीर हो एक्सरसाइज करून आमी फक्त फिशरमॅनाची घरां एक फिशरीज डिपार्टमेंटाचो अधिकारी आणि हांगा लोकल जी फिशींग सोसायटी आसा त्यांचो मेंबर ह्या सगळ्यांक घेवन आमी मॅपिंग केलां. जवळ संबंध गोंयाचो हो जो आमी जो मॅपिंगाचो एक्सरसाइज घरांचो तो जाल्लो आसा. आमी म्हणल्या प्रमाणे म्हाका कारीवाडा आनी वेलसां हांवें जावं उरले आसा. हें जातकूच सगळ्यांनी म्हणलें कितें की आमकां नेट मेंडिंग शेड्स बोटी दवरता ती जागा हेय मॅप करचें म्हणून तेंची रिक्वेस्ट आसा. सरकारान मान्य करून ते रिमॅपिंग करपाक सुरवात केली. ते मॅप आयडेंटिफाय करपाक सुरवात केली फ्रॉम द CRZ म्हणून म्हाका जिकोंक जावं म्हणून हांवें हें बसते यो रे तुजें घाल कोण लवंडे तुझे घालता परब तुझे घालता ही सगळी घरां घालून दवरली. पूण आयज पासून तेच बोबो मागतात आयज ग्रामसभान की इतल्यो फायली घेतल्यो म्हणून 400-800 पूण एकूय एप्रूव जावंक ना म्हणून जातल्यो कश्यो. हांवें म्हज्या वाड्यान 2 एप्रुवल जाल्ले आसा तशें CRZ-आन ते कशे जाले. हाय 5% आमचो कोंगडकारूच तेचे 2 बंगले कशे एप्रूव जाले. सो हांव कितें म्हणटा आतां त्या पासून आमी हे पंचायतीन सगळे क्लियर कट ग्रामसभा घेतल्या आनी ग्रामसभाक आमी हे डिसिजन घेतलें आनी आयज ग्रामसभाक सांगला बाबा दिस इज नॉट द फायनल थिंग आमी लेट अस कीप इट इन एबेन्स म्हणून कांय जावंक ना. हांगा कितें जालां सगळे मिसअंडरस्टँडिंग घातला सगळ्या लोकांनी जे कोण निवडून येयलेले ते लोक आदी आनी जेणे कोणान हे अर्बनायझेशन केला इन द इयर 2021 कितें जालें हेणेंनी पंचायतीन हे अर्बन केले आनी ते आमी आयज सांगून दिले तांकां की तो एकल्यान प्रपोज केले आनी सगळे बॉडीन सपोर्ट केले ते अर्बनायझेशन. आतां आमकां कितें लोकांक कितें जालां आमी हे पंचायतीन तांकां सांगूंक जाल्ले बाबा हे अर्बनायझेशन जालां कित्याक चडशे लोकांक खबर नासली अर्बनायझेशन जालां वो जावंक ना तें. सो आमी तांकां तें नोटिफिकेशन दाखयलें बाबा अर्बनायझेशन जालां वॉट वी डू द नेक्स्ट. नाव तेणें सांगलें कितें बाबा आमकां अर्बनायझेशन केलें जाल्यार CRZ ऑफिशलाक आपय म्हणून. पयले फावटी येवना ते दुसरे फावटी आमी ऑफिशियल गेले ऑफिशियलाक मेळले आनी तेणें आमकां प्रपोज करून दिलें कितें ते येयले आयज आनी तेणेन ते प्रपोजल आमचे सजेशनां सांगली बाबा कशें कितें जातलें वॉट इज CRZ-2 वॉट इज CRZ-3 हाव इट विल बी डन ऑल दॅट थिंग तेणेन दिलें आमकां. दॅट इज नॉट ए इश्यू. पूण कितें आहा ते येयले ते व्हडले लोकांनी आपणें करून मन शांत जालें तेंचे थोडी अंडरस्टँड जाले. तरी पूण तेणेन कितें सांगलां आतां CRZ ऑफिशराक की प्लॅन केलेलो आहा तो प्लॅन तो आमकां धाडटलो CRZ-चो प्लॅन इन द पंचायत विथ अ लेटर कवरिंग लेटर. सो वी आर वेटिंग फॉर दॅट. इतले म्हणसर आमी शांत जाले आनी वी हॅव नॉट टेकन एनी डिसिजन आमकां हे अर्बनायझेशन कर ना कर. पूण आमची विलेज अर्बनायझेशन जाल्ली आसा आनी केन्ना की लास्ट टर्म कोण मेंबर जाल्ले कोण सरपंच जाल्लो मेंबर जाल्ले तेणेंनी ती प्रपोज केल्या आनी आमी कितें केल्लें तेन्ना आदी वी आर ऑल्सो इन ऑपोजिशन तेन्ना हांवें सांगलेलें बाबा यू डिनोटिफाय इट म्हणून आनी तेजेर आमी रेजोल्युशन आहा ते कॉपी तेणेन डिनोटिफाय करूंक ना म्हणटा तो एकलो सांगता की डिनोटिफाय केला म्हणून. डिनोटिफाय केला जाल्यार आजून पासून कित्याक डिनोटिफाय जावंक ना. तेन्ना आमी ग्रामसभान सांगलेलें आनी तेन्ना ग्रामसभान म्हणजे अर्बन विलेज जाले तेन्ना तेणेन आमची ग्रामसभा घेवंक नासली लायक दीस. आतां ही आमची दुसरी वा तिसरी ग्रामसभा फॉर अर्बनायझेशन. पूण व्हडल्यो ग्रामसभा केन्नाच घेवंक ना. आय वॉज टेलिंग देम द सेम थिंग. जेन्ना ODP केला तेणेन तेन्ना ODPचेर सगळ्यां कितें बरयलेलें आसा यू हॅव टू टेक NOC फ्रॉम द CRZ म्हणून. म्हाका जिखोंक जाय म्हणून हांवें ती गोट्या घातली सगळ्याक आनी तो जिखलो आदलो MLA तर आतांचो MLA तो जिखलो आमकां प्रॉब्लम ना. पूण लोकांची घरां रेग्युलरायज केली
और ते पंचायतीन लास्ट पंचायतीन हे रेग्युलरायज करून दिली. आता बोबो मारता तेच मेंबर आता बोबो मारता करून कितें बोबो मारता. कित्याक बोबो मारता आता तुवें करूंक ना मरे. जोजफ तेच कितें म्हणटाले, जोजफ 30 वर्सां पंचायतीन हाडलो, जोजफान कांयच करूंक ना म्हणटा. आपूण येवन तुमकां निवडून हाडून आमी आपणाक निवडून हाडात आनी तुमची आमी घोटां करून दाखयता म्हणून केली. हांव तांकां विचारूंक सोदता, तुमी आदले पंचायतीक केले तुमी दुसऱ्याचे घालना काय म्हाजेर न्हू. हे डिस्कशन आमकां जाय आसलेलें आनी ह्या डिस्कशनाक लागून हांवें 1 वर्स पयलीं हांवें 3 प्रपोजल घातले CRZाक लागून. कित्याक आमी पळयता आमचे कालांगूट सोडून आमी शेजारच्या गांवांनी जर वचत जाल्यार थंयचो सगळीं स्ट्रक्चरां मॉडर्न येतूच आसा. तेका लागून हे आमी आयज डिस्कशन मागलेलें. पूण ह्या डिस्कशनाचे सगळे कन्फ्युजन जाल्लें आसा. कोणाकूच खबर ना की CRZ3 आनी CRZ2 आमकां कितें मेळटलें पळय. थोड्या लोकांक दिसता की आमकां कितें तरी हेचो फायदो जातलो, पूण तशें ना. CRZ3 जे आसा तें लोकल इनहॅबिटंट्साक म्हणजे फिशरमॅन जावं ते रेंदेर जावं ते शेतकार जावं ते जे लोक आसा तांकां हाचो कांयच फायदो जावपाचो ना. जशें CRZाचें तुका एक्सप्लेनेशन दिता आसतना इकडे सान तिकडे गुंगडायता, तांचे कोडे पासून तांचो जबाब ना. आनी जोरी तर आमी CRZ2 तर गेले जाल्यार म्हाका दिसता जे जावपाक नाका. हे आमचे कालांगूट जे आसा ते कालांगूट उरपाचें ना. हे कॉन्क्रीट जंगल जातलें आनी हे कॉन्क्रीट जंगल कोण कोत्तलो? आमचो लोक न्हू, लोकल जे आसा ते न्हू. कित्याक तांकां हेचे बेनिफिटूच ना. आतां सद्या जो कोणाशीन 4000 प्रॉपर्टी आहा ताका फायदो जातलो. आमकां कांय हितून फायदो येवपाचो ना. चडशे कालांगुटान जे आसा आमी पयले जे आसा कोणाशीन 300 मिटर आहा, कोणाशीन 400, कोणाशीन 500 आहा. आमी खंयचेच स्किमीन तांचे पडोना. खंयचीच FIR आमकां मेळपाक शकना. आमची जी घरां आहा जी थोडी 0 to 200 ती आमी फक्त रिपेर करूंक शकता. आमी तातून बिझनेस पासून करूंक शकना. जेन्ना आमी हेच तो CRZ2 पासून तर गेले जाल्यार हितूनय आमकां कांयच बेनिफीट जायना. जाल्यार हे CRZ2 आमकां कित्याक जाय? आतां कितें डिसिजन घेतला? आतां डिसिजन घेतला जशें आमी सांगलां की आजून पासून आमकां हेचो कांय बेनिफीट जाल्लो दिसना. देखून हे एबियन्सान दवरचें, हेचेर कांयच हेचेर डिसिजन घेवपाक नाका. कित्याक तो म्हणटा की थोडे फाटी सर्वे चलताली ती फिशरमॅनाची हें केलें. हे कोण फिशरमॅन आनी खंयच्या फिशरमॅनाक तुमी हाडून हें केल्लें आहा? आमी बीन फिशरमॅन, हांवूय फिशरमॅन. म्हज्या घरा तर कोण येवंक ना मॅपिंग करपाक. म्हाजे सारके हजारान हे कोस्टल फिशरमॅन बोल्लेले आसा. जे आमचे ग्रामसभा कांयच मेंबर आसलेले ते सगळे फिशरमॅन. पूण एकट्यान पासून हात वयर काडूंक ना की आपले घराचो कितें हें केलां म्हणून मॅपिंग केलां म्हणून तिणें. सो हें सगळें कन्फ्युजन जाल्लें आसा. जेन्ना पासून सगळें मॅपिंग जावन जाग्यार पडना तेन्ना म्हाका दिसता हें CRZ2 हाडपाचें हें आमी बंद करपाक जाय.